Like, subscribe, and get notified. The Jatra Utsav of Sri Kalnath Dudhsagar Devasthan, revered as the Rakhandar of Goa, was celebrated yesterday with deep devotion and traditional fervor. Thousands of devotees gathered at the sacred shrine to offer prayers and seek blessings. Located nearly 10 kilometers from Kulem Bazar, the temple remains inaccessible by tar road. Devotees undertake a challenging journey through the Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary, crossing two rivers to reach the shrine, an arduous path that adds to the spiritual significance of the pilgrimage. सोनाळी आणि कलना सातेरी ही तीन मुख्य देवस्थान हांगा आसात. कलना सातेरी म्हळ्यार साक्षात महादेव पार्वती आणि दूधसागर म्हळ्यार तांचो घर आडतोणको मारतोणको माल तुमचे ताका आनी पर्याय ना. इतलें ताकदवान हें दूधसागराचें देवस्थान. फुलां मारलेल्यार तांणी उदक म्हणटे हो दूधसागर हांगा आसा आनी आतां तेजी जात्रा जाता. मागीर प्रतिश्ठापनेचो वर्धापन जाता. हजारांनी भावीक हांगा येवन ताचो महानवेद घेवन ताका दर्शन ताचें घेवन वतात आनी इतली श्रेश्ठ देवस्थान म्हणून असो भावीक येता. कर्नाटक महाराष्ट्र सगळे ना म्हटल्यार कमीत कमी कलेक्टर 5-6 जाण DI DSP सगळे येवन गेले. आपले आपले तरेन आपली सेवा दिवन दर्शन घेवन गेल्ले आसा. आज मुखेली म्हटल्यार आयज कालो उत्सव आज 12 तारखेर ह्या लोकांक सगळे गांवचे लोक येवन सगळे आपले परेन आपली इच्छा प्रमाणे आपूण मदत करतात. महाप्रसादाकूय मदत करतात आनी बाकी इतर कामाकूय रस्त्याकूय आसूं उदक मारपाक सगळ्या गोश्टी लोक गांवचे लोक सपोर्ट करता. पूण आयचे ही 9-10 किलोमिटर जंगला भितर आसा, वायल्ड लायफा भितर आसून सुद्दां आयज ही जात्रा सगळ्यांत मोठी जात्रा हांगा जाता. आनी दूधसागर कलनाथ सातेरी दूधसागर जागृत देवस्थान म्हणून आयज गोवा ते कर्नाटक धरून महाराष्ट्रा सगळ्याच कडले लोक हांगा येवन दर्शन घेतात आनी आपले तरेन आपले नवस पेटतात, आपले भाशेन मागणे मागतात आनी वयता वर्सान एक 2